संस्कार म्हण जाल्यार चिक्कोल धूर करचे आमगे संस्कृत भाशेन संस्कार दिल्यार शुद्धी जाता. आतां एक मॅटर म्हूण आसा वस्तू ते आमी तरी एक आतां पाद्रस आसल्यार ताका संस्कार दिवन ते शुद्ध करता मागीर जावपा वखद करता. तशी संस्कार म्हणटात म्हणजे ताका एक शुद्धीकरण आसा ताका संस्कार म्हणचे. ते संस्कारान करता ते शुद्ध जावचे. तशी संस्कार म्हळ्यार शुद्धीकरणाचे एक उपाय. खंयच्या शुद्धीकरण म्हणजे आत्माची. आत्मा लागीं आशिल्ली बुदयेची ताका लागून अशें मनाचें ताका प्रधान ज्ञान अशें म्हळ्यारें नयन दोळे. कितें म्हळ्यार दोळे आशिल्ल्याक जग आसा. दोळे नाशिल्ल्याक जग आसून कांय दिसपना ना. अध्यात्म म्हळ्यार एक आसत. अध्यात्म आमकां जावका अध्यात्मान आमी जीवन करका आमगे आत्मा उद्धार करता जाल्यार धर्म हे सगळे मेळका जाल्यार ताका उपनयन संस्कार जावका.